Goan liquor dealers have objected to liquor shops being leased to outsiders. Liquor dealers agree that liquor rates in Goa have to come down. Meanwhile, liquor outlets in Goa will remain closed on 9th, 10th and 12th August in the entire state on account of panchayat election. The state is going for major sales tax reforms. जो वेट आसो जो विषय आशिल्लो आमकां एक वेरियस पॉयंट्स हांचेर वेट पे करचो पडटालो सो तो आतां एक सिंगल पॉयंट वेट इम्प्लिमेंटेशन सिस्टम तेंच्यांनी गोंयांत इंट्रोड्यूस करपाक इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा सो एक आमकां आतां ताजें एक सारकें प्रोपर ब्रिफींग दिल्लें आसा आनी एज द इंडस्ट्री वी वेलकम दीस स्टेप एक बरी गोश्ट आसा कित्याक हाजो मोटो रिलीफ जे सामान्य धाकटे ट्रेडर्स आसा हांकां एक टॅक्स एक्झेम्पशन मेळटलें गोंयच्यान आनी भायल्या स्टेट्सांचो जर तर विशय घेत जाल्यार गोंयान आल्कोहोल प्रायसीस खूब म्हारग आसा कंपेर्ड टू नॉर्थ इंडिया आनी गोवा आनी महाराष्ट्रा मदीं सुद्दां रेट डिफरन्स चड उरिल्लो ना बट कांय लोकांक हाजो मॉडल खबर ना म्हणजे दिल्ली मॉडल जर आमी आज उलय जाल्यार दिल्ली ताणें डिलरां कडल्यान भरपूर लायसन्स फी घेतिल्ली आसा हांगा आमी गोंयान 15,000-20,000 विलेज एरियांनी लायसन्स फी फारीक करता आनी मुन्सिपाल्टी एरियेन 30,000-35,000 लायसन्स फी फारीक करता वेरएज तोच दिल्लीक जर गेलो जाल्यार तो डिलर 5-5 कोटी फारीक करता सो हो जर आमकां रेट स्ट्रक्चर एक्झेम्पशन जाय जाल्यार आर वी रेडी एज डिलर्स टू पे 5 करोड्स लायसन्स फी सो हो दिल्ली मॉडल गोंयान चलपाक सारको डिफिकल्ट आसा ही एकूच ट्रेड जी आसा जी गोंयकारांच्या हातान उरल्या ती गोंयकारां खातीर प्रोटेक्ट करची म्हणून एक्सायज एक्टान क्लियरली 25 वर्सां रेजिडंट जो गोंयचो 25 वर्सांचो रेजिडंट आसा ताकाच एक्सायज लायसन्स दिल्लें वता बट खंय तरी आमचोच एक गोंयकार आपल्या एक शॉपाच्या नांवार एक लायसन्स घेता आनी तो एक खंयच्या भायल्या मनशाक लिझार दिता आनी एक आपल्याक मातशें थोडें एक भाडें मेळचें म्हणून आमकां कांयच अडचण ना कोणी कितकीय वायन शॉपां घालूं गोंयकारांनी घालुनी आनी गोंयकारांनी थंय चलोवनी बट हांगा कितें चल्लां की आपल्याक मातशें एक 10-15 हजार भाडें चड मेळचें म्हणून एक भायल्यांक कोणाक तरी हाडप केल्लें वता आनी तें आमी एक्सायजाच्या आनी सेल्स टॅक्स कमिशनराच्या नजरेन हाडिल्लें आसा आनी वी एक्सपेक्ट दॅट दे वील एक्ट सून ऑन दीस देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टी वी